पावणी करिनासतना उण्या ग्रेडीची मीन एक्सपोर्ट करपाक सुप्रीम कोर्टाची कर्नाटकाक परवानगी. गोंयच्या मीन निर्गतदारांकूय लाव. कर्नाटकाचे पोर्ट्स हायली मेकॅनायज्ड ना. एमपीटी वेल्यान एक्सपोर्ट. गोवा बोर्डाचो 12वेचो निकाल 92.66%, 90.66% चले जाल्यार 94.48% चलयां पास. 9 जाणांक स्पोर्ट्साच्या मार्कांनी साल्वार केले. फुडल्या सप्तकांत 10वेचो निकाल. 12वेच्या एग्जामीत कॉपी मारल्या म्हण एग्जामीच्या हॉलांत सेल्फी काडून व्हॉट्सएप स्टेटस दवरला म्हण भुरग्याचेर कारवाय. सापडले त्या दिसाच्या विशयांत 0 मार्क, 1000 रुपया फायन. मान्सून पूर्व कामा खातीर 22 मायाक गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी वीज खात्याचे मेगा शटडावन. पेडण्या, बार्देस, दिवचल, सांखळे, वास्को, पणजे पाट्यार सकाळ सावन सांज मेरेन लायट ना. केप्यां दत्त मंदिरांतले फंड पेटयेर चोरांनी भोंवडयलो हात. 41,000 रुपया फारायले. चोर सीसीटीव्ही फुटेजीत. पुलीस करतात तपास. मेरशे खारफुटी कापपाचो इशू, थळावी समिती जबाबदार. राना मंत्र्याची ट्वीट. समिती म्हणटा सत्याच्या न्यायाच्या मार्गान चलता तांकां त्रास. एका वेवसायिकाचेर आरोप. वेवसायीक म्हणटा कर्म समितीचे. केंद्रान पेट्रोल आनी डिझलावेली सेंट्रल एक्सायज ड्युटी देंवयली. पेट्रोल 9.5 रुपया जाल्यार डिझल 7 रुपया सवाय. पर्रा, नागोवा, कांदोळे आनी कलंगूट पिडयेंतल्यान काडून तांकां मूळ स्टेटस दितले. टीसीपी मंत्री विश्वजिताचें ट्वीट. कांदोळे दोंगर कापणेवेल्यान मायकल लोबोचेर फार. म्हापशा मामलेदार कचेरी लागसार फोडलो दीनदयाळ स्किमीचो गाडो. चोरयो वाडल्यात म्हण थळाव्यांक हुस्को. पालक आपली अर्दवट उरिल्ली सपनां पुराय करपाक भुरग्यांचेर प्रेशर घालता. ताकाच लागून भुरग्यांचेर ताण पडून तांचे भुरगेपण शेणटा. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयलो सांखळे. देशभर आदलो प्रधानमंत्री राजीव गांधीची पुण्यतिथी गोंयांतूय पाळ्ळी. खासदार सार्दीन, विरोधी पक्ष फुडारी लोबो आनी बाकीच्या काँग्रेस फुडाऱ्यांनी ओपली आर्गां. गोवा गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज असोसिएशनाच्या नव्या समितीचे वेंचणूक प्रक्रियेवेल्यान बोवाळ. आदले समितीन विश्वासांत घेवना संघटनेच्या कांय वांगड्यांचो आरोप. समिती म्हणटा प्रक्रिया कायदेशीर. उत्तर गोंयचो जिल्लोधिकारी, मामलेदार, मीन खातें, डब्ल्यूआरडी, पीडब्ल्यूडीच्या अधिकाऱ्यांनी 70तल्या मायनिंग पिठांचें केलें इन्स्पेक्शन. पावसांत पिठां राखपा खातीर काडटात उपाय. मायनिंग पिठाच्या सेफ्टीक डब्ल्यूआरडीची टीम दिवचले. उपजिल्लोधिकाऱ्यां बरोबर इन्स्पेक्शन. डेंजर पिठांक सोमारा बसयतले पंप. वेंचणुके वेळार वेंचणुकेची तयारी करपाची परंपरा हे फावट मोडटले म्हणटा जीपीसीसी अध्यक्ष अमित पाटकार. 2027 22 आमदारां सयत काँग्रेसीचे सरकार. पाटकाराक विश्वास. कोविडा उपरांत मंकी पॉक्साच्या संक्रमणाचो भंय. युरोप, कॅनडा, ऑस्ट्रेलियांत सापडल्यो मंकी पॉक्साच्यो केसी. वेल्ला कणका मनोज बाग ह्या 24 वर्साच्या तरणाट्याच्या खून प्रकरणात म्हापशा पुलिसांनी ओडिशाच्या सूरज चंदन ह्या 19 वर्साच्या भुरग्याक ओडिशांत धरलो. 7 दीस पुलीस रिमांड. काँग्रेस फुडारी नवज्योत सिंग सिद्धू सरेंडर. 1988तल्या मारामारी प्रकरणात 1 वर्ष जेल. सिद्धूक घाला पटियाला जेलीत. पँगॉंग लद्दाखान चीनान बेकायदेशीर पद्दतीन 2 पूल बांदल्यात. भारत सरकाराचो दावो. चीनाची असल्यो एक्टिविटी खपोवन घेवचे ना म्हण शिटकावणी. आयपीएलांत मुंबय आज सनरायझर्स आड किंग्स पंजाब निमाणी लीग मॅच.